तुम्ही कपडे कितले आले रे? कोणे? दोन कापलेले. सात कपडे. कितली आहा ती पळय मरे सायकलीचेर पळय मरे रुपेश बाब, दर वर्षाप्रमाणे तुम्ही सध्याक म्हणजे आता दिवाळी जाली, दिवाळीचे व्हडले हांगासर हे केल्ले, आता क्रिसमसाची ही तयारी चल्ल्या. हे फावट कसलो कितें तुमचो विषय? क्रिसमसाक वर्सा प्रमाणे आमचो कॉन्सेप्ट चेंज जायत आसता. ह्या फाटी अशें नक्षत्र मागीर आनी ह्या फाटी सगळ्या लोकांनी विचित्र केल्लें आसा आमी. पूण ज्या दिसाक आमी बसयताले त्या दिसा लोकांनी पळोवप एक युनीक टायप कॉन्सेप्ट आसा आनी हो गोंयच्या सायबा वयल्यान आसा. कित्याक आयज 10 वर्सां आमी ताका काडलेलो आसा भायर आनी आमी ही क्रिसमसाची भेट हिंदू भाव ताका दिवंक सोदता ह्या फाटी. तशी तेजे वयल्यान आसा. ओके. आणि तुम्ही आता हेजी दिवाळे कडेन व्हडली हे केल्ले पळय दिवस टायप पणटी व्हडली केल्ली, ताजो कितें उपयोग तुमी हांगासर करतले? कारण म्हणजे रियूज जाता आणि ते बरो ताजो एक उपयोग जाता न्ही. कितें आसा, दिवाळेचो कॉन्सेप्ट दुसऱ्या भाशेन जाता आनी क्रिसमसाचो कॉन्सेप्ट दुसऱ्या भाशेन जाता. ते जे कितें आसा पळय ते ह्या हितून यूज करूंक शकना ना. म्हणजे जे प्रॉडक्ट तुम्ही वापरलेले आसा म्हणजे लोखंड विकंड ताणे एक 50% यूज करूंक शकता दिवाळेचे, पूण 100% हांव ते यूज करूंक शकना. कित्याक डिफिकल्ट जाता यूज करपाक, बेंडींग आसता तितून त्रास जाता. पूण क्रिसमसाचें आसा कितें स्टारां आनी ते क्रिसमस ट्री ती आनी मॅच जायना, पूण आमकां वेगळें यूज करचें. ओके ओके. हे आतां कितले दीस लागतले तुमकां हे सगळें करपाक? वेल्डिंग आमचें काम रेडी जाल्लें आसा, टेस्टिंग वर्क चालू आसा, भुरगे कामाक लागलेले आसा. कितले जाण आनी खंयचे खंयचे हे भुरगे आतां तुमचे? म्हाजे सगळे फ्रेंडूच परत्याच वाड्यावले थोडे आसा, थोडे तुमच्या वाडे म्हणून एक वाडो आसा तेवूय म्हाजे फ्रेंड, तेवूय म्हाका हेल्प करता. फाटल्यांचे भुरगे मागीर अशें सांजिने अशें सगळे आमी फ्रेंड सर्कल एकवट जावन करता. चडशे हिंदू आसा तितले, हिंदू भावांची भेट क्रिस्तांव लोकांक आसा. गुड गुड. सद्भाव म्हणटा तसो. एकवट आसूंक जाय म्हजी विनंती लोकांक कितें आव्हान करता? लोकांक आव्हान कितें करता, आमी सदांच एकवट रावचे आनी एकवट रावन फुडें सरचे. कित्याक आयज काल खबर आसा राजकारणाक लागून लोक सगळे पयस जातात, ते आमी घेवन बसप ना. बरोबर. सगळे वेगळे सायडीक दवरप आनी आमची युनिटी दवरप ही इम्पॉर्टंट, ही म्हत्वाची आसा. आयज हांव हिंदू भाव क्रिस्तांवाचेर करता तितून कितें म्हणपाचें आसा. सारकें. आमी एक रावया आनी एकवट दवरया आमचो. थँक्यू.
सुंदररित्या हे तयार केल्लो आसा हो सगळो देखावो, मन भुलोवणो. आणि तुम्ही पळोवपाक शकतात ही आसा ओल्ड गोवाची चर्च.